म्हादयचे केशीत तडजोड ना, स्वता मॉनिटर करता. 9 मायनिंग ब्लॉकांची पावणी केली, बाकीच्यांची रोखडीच. म्हजी बस भायल्या गाडयांक ग्रीन सेस लायतले, मुख्यमंत्र्याची बजेट चर्चेक जाप. स्मार्ट सिटीचे 33% काम जाला, आता मेरेन खंय 335 कोटीची कामां पुराय. विरोधक म्हणटा स्मार्ट सिटीच्या कामांनी स्कॅम. विजय आनी युरी मागतात ज्युडिशियल इन्क्वायरी. आता मेरेन नॅशनल गेमींचेर कितले कट दिल्यात ताचो हिशोब दिवचो. विरोधक सरकाराआड आक्रमक. विजय म्हणटा कॉमनवेल्था भशेन मोठे स्कॅम. कार्लूस मागता खर्चाचो आंकडो. सेगीत उटंगाराच्या पावसाच्या फाटभुंयेर पंचवाडी उपरांत साळावली धरण ओव्हरफ्लो. गावणे धरण 92%, तिळारी 61% भरला. अंजुणे धरणाची मात अजूनय हाफ सेंच्युरी जायना. गोंयभर उटंगार, पेडण्या रस्ते उदकापना, मांद्र्या पालसण कोसळून रस्तो ब्लॉक. कोलवाळे नॅशनल हायवेचो सर्व्हिस रोड उदकापना. आता मेरेन 72 इंच पावस, सरासरी परस 15.1% मायज. आयपीबीन 5,04,000 चौरस मीटर जमीन कन्वर्ट केल्या. 80तले फक्त 12 प्रकल्प पुराय. विजयाचो आरोप, मंत्री म्हणटात जमीन रुपांतर जाल्लीच ना. सरकारान लोकोत्सव गोंयच्या हेर वाठारांनी व्हरचो. लोकोत्सवात स्टॉल गोंयकारांक फुकट दिवचे, आमदार शेटये मागता. मंत्री म्हणटा अस्तंत विभाग कल्चरल सेंटरा बरोबर उलयता. कॅप्टन सुनील छेत्रीच्या फुडारपणान भारताच्या फुटबॉल पंगडाच्या रँकांत मातशी सुदारणा. फिफा रँकिंगात 100 वयल्यान टीम इंडिया 99चेर. फाटल्या 5 वर्सांत खेळ सुदारलो. कोकण रेल्वे पोलिसांची मोठी कारवाय. 4 कोटीचे भांगर घेवन पळटल्या 8 चोरांक काणकोणा धरले. पनवेल सावन तिरुअनंतपुरम वताले गँग. 3 कोटीचे भांगर, गॅजेट्सांची वसुली. पर्रा महादेवाच्या देवळांत चोरी, सुमार 70,000 चोरले म्हणून अदमास. जनेलाचे ग्रिल कट करून चोर घुसले. फंडपेटी फोडली. मायकल म्हणटा पुलीस पेट्रोलिंग कमी पडटा. देशात कोविडाच्यो नवे केशी 51, ऍक्टिव्ह केशी 1476. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 2 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 5. महाराष्ट्र तेलंगण आयएमडीचो पावसाचो अलर्ट. मुंबयत 100 ट्रेनी रद्द, शाळा कॉलेजी बंद. अहमदाबाद ॲक्सिडेंटात 9 जाणांक मरण, 13 जखमी. लक्झरी गाडयेन अपघाताच्या सुवातीर एकठांय जाल्ल्या जमावाचेर मोखली गाडी. WFIचो मुखेली ब्रिजभूषणाक दिल्ली कोर्टान दिलो जामीन. कोर्टाच्या परवानगी शिवाय देश सोडूंक भारताभायर वचूंक बंदी. केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डीक हैदराबाद पुलिसांनी घेतलो ताब्यात. रेड्डी राज्य सरकारान बांदिल्ल्या 2 BHK फ्लॅटांची करतालो तपासणी. रेड्डी तेलंगणाचो बीजेपी अध्यक्ष. दिल्ली जिमात ट्रेडमिलाचेर धांवतना 24 वर्साच्या तरणाट्याक शॉक लागून मरण, जिम मॅनेजराक अटक. मोदी आडनाव बदनामी प्रकरणात सुप्रीम कोर्टात राहुल गांधीची सुनावणी. कोर्टान गुजरात सरकाराक आनी पूर्णेश मोदीक कारणे नोटीस. ख्यास्ती आड अंतीम थकाय ना. कुनो पार्कात मरतल्या चित्यांचो प्रतिष्ठेचो मुद्दो कित्याक, सर्वोच्च न्यायालयाचो प्रश्न. कांय चिते राजस्थानात स्थलांतरित करचे म्हूण सुचोवणी. मोपा वाठारात सनबर्न नाकाच म्हणटा पेडण्याचो आमदार प्रवीण आर्लेकार. पर्यटन मंत्री म्हणटा मोपाचेर सनबर्नाक रिक्वेस्ट आयिल्ली ना. शेअर मार्केट ट्रेडान उक्ते. निफ्टी 19,846, सेन्सेक्स 67,034 उक्तो.